खेळ पोळ उठ आणि वॉच नियालाक आदार उठप म्हणल्यार एक नवसोणेचे बोदोळणेचे जिवीत म्हाकाच ओळखून घेवपाचे मोचेच किरकोळपणांतल्यान भायर सरपाचे जिवीत पाटोवप म्हणल्यार आज्ञा दिवप मिसावांक धाडप कार्या वावराक व जबाबदारी घेवन वचप त्या पासत बावर्थान देवाक आर्गां दिवंक दिमीर पडून रावलोल्या त्या कोडकाराक जेसून म्हणलें उठ आनी वच तुज्या बावार्थान तुका बरो केलो देवान मोजेसाक उठयलो आनी पाठयलो जेसून मारिया मागदलेनाक सामारितान अस्तुरेक पातकांतली उठयली आनी संवसाराक आपल्या वावराक पाठयले दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकांत आमी नामाच्या बोदोळणीची आयकता कशे तरेन तो एलिसाच्या उतरा प्रमाणे जॉर्दन नदीन 7 पावट बुडून भायर सरलो आनी ताणें आपलें जिवीत बदल्लें आनी एकाच इज्रायलाच्या देवाक बसून उतर दिलें आमच्या पवित्र सभेन जितले पावटी आमच्या दिमेर पडटा तेन्ना आमकां आत्वेस्तोरीची दिशा मेळटा देखीक पाद्र माद्री आनी तिरावणी संस्कार घेतना दिमेर आसतल्यांक भिस्म सायब उठयता आनी मिसावांक पाठयता दुसऱ्या सुवातेर कुमसारान दिमेर पडटल्यांक पातकां भोगसून यात्मीक ताका उठयता आनी नव्यान पातो कोरिना जावच्याक संवसारान बरें करूंक पाठयता आमच्या जिवितांत सदांच दिमेर रावन मागणें करता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद चड आमचेर ओत्ता आनी नव्यान जिवंक बळ आमकां मेळटा आनी हें ओळखता म्हजो थाराव इगोरजेन दिमेर मागणें रावूं बोगसणें बॉल घेवन जेजूचो पाटलांव कोत्तली